आध्यात्मिक मौल्य आध्यात्मिक मौल्य आध्यात्मिक मौल्य. नमस्कार. परतून तुमकां आध्यात्मिक मौल्या वांटो काणगेंकर तुमकां स्वागत करता आनी संतोष पावता. देव तुमकां राखो आनी सांबाळूं ह्या पिड्येंतले आनी खंडीत जावन कोणें आमकां राखाजी म्हूण सांगल्यार देवान आमकां राखाजी. आज म्हजो विशय जावन आसा देव आसा ही. आमी वय म्हणटा सगळें बरें जाल्यार देव आसा म्हणटा, आमचे गरजे पावलो जाल्यार देव आसा म्हणटा, पूण कश्टांत दुखांत आमी देव आसा म्हणटा आमगे. म्हाका उडास आसा, एक ब्रदर जावन आसता आसतना एक भुरगो उदकांत पडोन सरलो आनी ताच्या घरा हांव म्हज्या कजीन बायणी सांगता एक माद्र जावन आसली. त्या घरा भेट दिता आसतना त्या घरांत एक यासक आसलो आनी त्या यासकाची आवय पुताक जाल्लें अनाहूत पळोवन उदकांत पडोन सरलें पळोवन ती अशें म्हणूंक लागली, खंय आसा देव, खंय आसा देव, खंय आसा देव. तरणाटो ब्रदर कशें म्हज्या मनांत गेलें. त्याच पुताक सेमिनरी धाडटा आसतना देव आसलो, काजाराची नियेंत भुरग्याक दिता आसतना देव आसलो, कश्टाक भुरग्यांक सांबाळटा आसतना कुटुंबांत येता आसतना देव आसलो, मागणें करता आसतना मिसाक वयता आसतना भक्तीपण पाडटा आसतना देव आसलो, रेतीऱ्यो फेस्तां परबो करता आसतना लादीन नोवेनां करता आसतना देव आसलो. निजाकी कश्ट आयले म्हळ्यार देव खंय आसा हें सवाल विचारलें आयकून सवार चिंतना म्हज्या मनांत गेली. त्याच याजकाच्या वर्दी दिसा खंडीत जावनी केदो व्हडलो मान तिका एका आवयन आपल्या भुरग्याक देवाच्या सेवेक समर्पिला. देव आसलो, देवाक अर्गां दिली. धाकटो पुतो मरण पावले वेळार सवाल यांची की देव खंय आसता गी म्हणून. मोगाचो नवो विशय तुमच्या लागीं हांव दोन संगती तुमच्या मुखार दवरना, वा दोन गणितां तुमच्या मुखार दवरना, वा दोन चिंतनां तुमच्या मुखार दवरना. म्हज्या जिणेंत हांवें अनुभवल्ली तुमच्या सांगात वांटो काडून घेवंक हांव खुशी भरतां. पयल्या सुवातेर फादर रुफस आनी फादर जेम्स घडये म्हज्या समजणे प्रमाणे भारतांत कॅरिझमॅटीक रिन्युअल सुरू केल्ले मनीस कशें म्हाका दिसतात. दुबावना पवित्र आत्म्याचें काम तें, पूण मुखेलपण काण घेवन जाणवायेन बरोवन तांणी संवसारा भोंवतणी आनी सांगातास भारतांत तांणी कॅरिझमॅटीक रिन्युअल प्रगट केलें. पवित्र आत्म्या उदेशी देवाची प्रगटणी केल्ल्या उदेशी देवाक अनुभव जाता. देवाक आमचे जिणेंत जायते अजापां करून संदर्भ आसा आनी पाताक रडोवन देवाची पाट घेवंक जाता, नवें जिवीत जिवंक जाता आनी देवाचें उतर आमच्या जिणेक सर्वस्व म्हणलें तांणी आमकां कळीत केलां. आनी ताच्या फादर रुपसाच्या जिणेंत ताणें रेकॉर्ड केल्ली ताच्या उतरां ताणें दिली. एक रेतीर आयकता आसतना थोड्या वर्सां आदीं, आतां देवा दिन जाला, तो अशें म्हणटालो, एक फावटी हांव कोड्याळ शहराक एक रेतींतल्यान गेल्लो तरणाट्यांक. चरके भुरगीं आसलीं, चेडवां भुरगीं आसलीं, पूण मदें इंटरवलाक चेडवां भुरगीं आनी चरके भुरगे तांकां फ्री वेळ आसलो आनी चेडवां भुरगीं बाथरुमाक गेल्लीं. आनी थंयसर हांव 500 जाणां थंयसर तिके लेट आयलें. सेशन सुरू जालें, प्रेज एंड वर्शीप सुरू जालें, पूण पाद्रांव थंय बसून आसलो मदें वाटेर. आनी थंयसर थोड्या 500 जाणां चेडवांनी सांगलें, फादर एकलें चेडवां आसा आमचें इश्टीन, तें भितर आसा, भायर येना, आमी ताका मस्त उलो केलो, बागलार मारलें, तुमी ताचे खातीर मागात फादर म्हणून. आनी पाद्रांवान सांगलें, जरी सर पावल आनी सिलास बंदेंत आसलेले सोम्या तुज्या सर्गीच्या बडव्याक धाडन तुवें तांकां सोडलें जाल्यार ह्या भुरग्याक ताका भायर काड म्हणून. पाद्रांव बसले कडेच मागणें केलें आनी भुरगें भायर येवन पाशार जालें. पाद्रांवाक अजाप दिसलें, हें कितें काय म्हणून चिंतूंक लागलो. उपरांत येते जाल्या उपरांत जेवणाच्या वेळार त्या भुरग्याक आपोवन ताणें विचारलें, तुका कोणें थंय तो भायर काडलें, कोणें तुका बागेर उदकें केलें? तुज्या इश्टांनी सांगिल्लें, तुज्या इश्टिणीन सांगिल्लें थंयसर बागेर उदकें करूंक जायना, तूं जाप दिनाय, कितें जालें तुका? ते म्हणूंक लागलें, हांव सकला पडली, म्हाका उबें रावंक जावंक ना आनी म्हजो हात वयल्या बागलाच्या खिळयेक पावना
देखून म्हाका कांयच करूंक जावना, हांव थंयच आसली आनी निराधार जावन आसली. पूण मदेंच एक धवे न्हेसुल्लो इमेज इन व्हायट आयलो आनी ताणें म्हाका खिळी काडली आनी हांव भायर सरली आनी हांगासर आसा. फादर चिंतूंक लागलो, हू इज दॅट इमेज इन व्हायट? आनी थंयसर फादर रुफस ताणें चिंतलें, खंयच्या बाथरुमांत तूं आसलें, म्हाका पळय जाय. ताका आतूर आयज चडली आनी थंयसर तो वचून त्या बाथरुमाक तो भितर गेलो आनी ताणें लॅच घालें आनी घडी हॉस्टेलाची वा कॉलेजीची ती पोरणी बागलां, पोरणे लॅच तें आलोवन की केन कस्तान ताणें लोटून आलोवन दडोवन बडोवन उदके गेले म्हणटा तो. असले इतले कश्ट आसले ते ओपन तें करूंक, ते लॅच सकयल ओडूंक, पूण आवाज नासतना तें ओपन जालें आनी चेडूं भायर सरलें आनी देवाचें उतर आयकूंक गेलें. जावन आसा कधी जावनी देवाच्या भुरग्यांक देवाचें उतर आयकत आसतना, देवाच्या आज्ञा प्रमाणे जियेत आसतना, देवाच्या मोगान जियेत आसतना देव राखचो ना गाय, देव सांबाळचो ना गाय. खंडीत सांबाळटलो, खंडीत सांबाळटलो, खंडीत सोडून घालचो ना. आनी अशें देवाचो अनुभव इमेज इन व्हायट. दुसरी संगत म्हणून सांगल्यार हांव याजक जावन एक कडेन कॉलेजींत वावर दिता आसतना मैसांगांत एकलो ब्रदर आसलो, म्हज्या वडिलांन ताका धाडलो. तो जल्मान हिंदू कृष्ण म्हणलो भुरगो आनी तांकां तांच्या कुटुंबांत व्हडल्या मंथनाचे ते प्रत्येक जावन तांच्या जल्मांतच तांच्या जातींतच महत्वाचे हिंदू धर्मांतच तांचे हायेस्ट लेवल हिंदुत्व आसलें, हिंदूपण आसलें तांचें. आनी तांच्या घराच्या बाबावान सगळ्यांनी भोंवतणी घरां बांदिल्लीं आनी मदें एक देवूळ आसलें. हरये आवाज ट्यांक आवाज तांचो, उदबत्तीचो परमळ, फुलांचो परमळ आनी पुजा जाता आसलें. कित्याक एक ना एक भाव थंयसर पुजा करनासलो. म्हळ्यार कृष्णाक थंयसर ताका एक पिडा येता आनी ह्या पिडे वरवीं खंयच्या दाक्तर लागीं व्हेल्यार, खंयच्या आस्पत्रेक व्हेल्यार, कोणा लागीं व्हेल्यार त्या पिडेक वखद ना जालें. केदोळा वखद ना जालें त्या दाळा ताणें ताका सोण सोडलो. तो आमकां आपशिकूं ना म्हणून आमच्या घराक एक शिराप म्हणून सांगलो. आनी अशें ताका सट्टान सोडलो आनी खंयच्या देवान ताका कुमो करूं ना. तांणी नमस्कार करना आनी भुजन करच्या देवान ताका कुमो करूं ना. उपरांत एकली स्त्री तांच्या घराक गेली, ताका सांगूंक लागली, तुमच्या त्या भुरग्याक कित्याक त्या जाग्यार कातोलिकांच्या भक्ती जाग्याक थंयसर एक लायक मार्तीर आपलो जीव दिलो देव सहाय म्हणल्यान थंयसर कित्याक व्हरनात गे म्हणून. ताका व्हेलो खंय, ताणें म्हाका सांगली काणी. ताका व्हेलो आनी थंय सोडलो. तो एक रब्बर बेबी जावन आसलो. प्लास्टीक जाल्यार घट आसता, रब्बर जाल्यार लूज आसता. रब्बर बेबी अशें गेलो अशें, अशें गेलो अशें, अशें गेलो अशें, इतलेंच. आनी अशें रब्बर बेबी जावन असलो वेळार दनपार ताजो आनी एकलो भाव जेवणाक वयता आसतना ताका सोडून तो गेलो. आनी भुरगो थंय काडपाचेर उदक भायर सरलो, थंय उदक देंवन येता, थंयसर तो आसलो. आनी सडनली ताका तो म्हाका म्हणटा, ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणे धवे न्हेसोवन धव्या मिश्या खाड्याचो गोरो आनी परजडीत, एकदम परजडीत एक म्हातारो कसो ताजे मुखार आयलो आनी म्हणूंक लागलो की म्हाका इल्लें उदक पिवूंक दी. ताणें इल्लेशी ताजी कूड वोंड लागीं वचून तें आसलें गोबड्यांत एल्युमिनियम आनी इंडो एल्युमिनियम आमी जाणो, इंडो एल्युमिनियम ग्लासान त्या कप्पांत गोबड्यांत इल्लेशें उदक काडून अशें पाटी दिता आसतना तो व्यक्ती ना खंय. त्या काडपाचेर आसल्या ह्या भुरग्यान आपूण पियेलो आनी पियेल्या तक्षण तो उठून उबे रावलो आनी कंप्लीट बरो जालो. आनी दियाकोन जावन मेळसांगाता तांचो धर्म ताणें सोडून कातोलीक भावार्थ ताणें दोतोर शिकोवन मानून घेवन निजा देवाक ती नमान करूंक लागली, जेजूक मान करूंक लागली. बरी तांच्या घरांत काण गेले. मागीर कुटुंबां तांची कुटुंबां जावंक पावली आनी आतां ही कातोलीक जावन ती जिवन आसा ती. आनी अशी दोन संगती हांवें त्या ब्रदराक विचारले, वॉट वॉज द इमेज? ती एक रुपणें कशें आसलें? तो म्हणूंक लागलो, इमेज इन व्हायट, धवें रुपणें आयलें म्हज्या मुखार. म्हाका न्हू तुमकां कितें भोगता? सत घडीत
सत गजाल आनी ह्या देव सहाय म्हाका लायक भारत असो पयलो एक मारतीर ताका आतां इगर्ज मातन्य सांतोचो मान दिवंक जायतो वावर चलोवन आसा जायतो वावर मुखार गेला आनी तांकां 1 मिनट मुखार व्हरून सांतोचो मान दिवंक मुखार सरल्यात आनी त्या ब्रदराकी देवा सहाय म्हणलें नांव दिलां आनी तें हांव जाणा. हे दोन संगती पळयत आसतना देव आमचे थंय पयस ना एक उलो मारल्यार आमी सांगतात जावं पोरणे तेस्तामेंतान देव हरे कडेन म्हणटा हांव तुजो देव हांव तुका सांबाळटा तूं म्हजी परजा हांव तुवें सांगत आसा. नव्या तेस्तामेंतान ती देव जेजू उद्देश म्हणटा हांवें तुका सांबाळला हांव तुजो गवळी हांव तुजो तुज्या खातीर हांगासर आसा बाप आनी हांव एक आमी सगळीं एक तूं एकच त्या कुटुंबाचो भाग्यवान कुटुंबाचो पवित्र कुटुंबाचो देवाच्या कुटुंबाचो. तर आज देवाचे विस्वास आनी इल्लो आमी चडयला बरें न्ही. ही म्हाजी दिसाची म्हूण सांगून रुपणे दिसाची म्हूण सांगून आजी आबजायची म्हूण सांगून आमी मागचें न्हय पूण आमचें काळतें काळीज त्या देवाक समर्पण दिल्यार देव आमचे थंय येता आनी ताका जाय जाल्यार आमकां चलयता. काळतेपण सांगता संपूर्ण ताका समर्पण आमी केल्ल्या वेळार तोच आमकां ताच्या जिणेंत आमकां एक आपोवण दिता ताचो खरो भुरगो खरें भुरगें जावंक जियोंक. आनी ह्या कश्टा वेळार जावं कोरोना वेळार जावं फंगसाची पिडा येवं दी ब्लॅक डॉट आनी येलो डॉट कसलीय पिडा येवं दी आमकां बेना कित्याक देवूच किर्तन तोंबातून उलयता उजव्याक तुज्या 100 पडोवन मरण पडोवन दिता दाव्याक 1000 पूण तुका हांव सांबाळटलो कित्याक तूं म्हजो. जरी तर कोरोना काळार आमी आसां भियोन आसां देवाक आमी लागीं काणग्या देव खरो आसा म्हणलें मानून काणगे घेवया थंय फकत थोडी कायदे पाळचे मिसाक वयचे इल्ले मागणे रोजा तेस करचे इल्लेशें पवित्र वाचचें आनी नापून दवरचें इतलेंच न्हय पूण आमी संपूर्ण रितीन पर्सनल फादर म्हजो वैयक्तीक बापूय संवसारा बापूय आसो बरो पूण हो म्हजो वैयक्तीक बापूय पवित्र बापूय तो म्हाका पळयता आनी तो पळयता देखून ह्या सांगात हांव जियेता तो मागीर सांगता आसा म्हणलो एक अनुभव म्हाका भोगता आनी अनुभवान त्याच देवाक हांव समर्पण दिता म्हजें जिवीत जावं उजवाड जावं काळोख जावं कश्ट जावं दूख बेजाराय एकसुरपण पिडा शिडा जावं कुटुंबांत मरण हांव त्या देवाक शरण येता कित्याक जेजून आमकां सांगला बापान तुज्या माथ्याचे केस सगळे मेजिल्ले आसात खंयचो एक केस धरणी पडना बापाचे जाणवय विना इतलो भरवोसो आमकां दिता आसतना देवाक आमी पयस दवरचें नाका वाऱ्यार आमी जियोवचें नाका धरणीचेर रावया कित्याक देव आमचे संगी आसा देखून जेजू जल्माल्या वेळार देव आमचे मदें देव आमच्या सांगाता देव म्हजे आनी तुजे खातीर मनुश्य रुपार संवसारांत आयला तितलेंच न्हय त्या जेजू पळयली देवा पळयतात आनी अशें देवा आनी जेजू मदलो संबंद देवूच जावन जेजूचो संबंद आनी आमचो संबंद एक करचे खातीर त्या देवाचेर विस्वास दवरया. खरो देव तरी तर आमी जॉबाची जिणी पळयली जाल्यार ताका जाय तें दिलें सगळें काबार जालें ताची बायलच ताका फुरपरली काय आसा तुजो देव ताका सोड तूं खंयचो तुजो देव तुका इतले कश्ट दिवचो सोड तूं. तो म्हणालो देवाक दुखय नाका तुका इतली समानांगी तशें उलयता आसतना देवाक दुखय नाका देव आसा. आनी केदार तो खातो जाल्लो देवाक बरें लागलें की ताच्या कायद्या प्रमाणे ताच्या उतरा प्रमाणे जियेलो की ताका भियोन जियेलो की आनी ताचें सर्वस्व देवाक समर्पण जियेलो की अब्राहम एकाच भुरग्याक निमाण्या भुरग्याक एकाच भुरग्याक 100 वर्सां उपरांत त्या भुरग्याक दिलें पूण त्या भुरग्याक ताणें बली भेटयत आसतना बली भेटोवंक देवान मागता आसतना देवाक दिवन तो मुखार सरलो. त्याच रितीन आमकांच आमी समर्पण दियात देवाक आनी देवाक आमी पळयतले आनी अखेर करच्या पयलें तिसरी संगत म्हज्या जिणेंत घडिल्ली हांव पयली संगत पात्रांव चिंतूंक लागलो हू इज दॅट इमेज इन वायट कधी जावं न्ही देवाच्या भुरग्यांक देवाची उतर आयकत आसतना देवाच्या आज्ञा प्रमाणे जियेत आसतना देवाच्या मोगान जियेत आसतना देव राखचो ना गाय देव सांबाळचो ना गाय खंडी सांबाळटलो खंडी सोडून घालचो ना
आनी अशें देवाचो अनुभव इमेज इन वायट ही पयली संगत एका फिरगेजेंत हो गोंयांत क्रिसमस नोवेल म्हणचे आसता आनी केन्ना क्रिसमस नोवेल म्हणचे आसा म्हाका गुर्तून हाडलें कोडयाळकाराक पयल्या फावटी म्हाका नोवेल सक्टान मागता हांवें मागलें जेजू ह्या क्रिसमसाक म्हाका तुका पळोवंक जाय ह्या क्रिसमसाक म्हाका तुका पळोवची भाग फावो कर विसरलो दुसरो दीस नोवेल तिसरे दीस 8वे दीस आनी 24 तारीख डिसेंबराची 24th नायट एक उजवाड इतलो परजडीत इगर्जेंत मीस पडयता शर्मा दिता सगळे भायर आपोव भायरचे पवित्रत्व कुरपेन भरलें देवाचें घर मंदीर जायत्या बेसांवांनी भरलें पवित्रत्वेन ताचे हाजरपणान भरलें उपरांत हांव बेसांव दिवन इगर्जे भितर आसल्या धाकट्या एका गर्दनाच्या गोट्याक दुपावन ते हांव आल्तार केलें दिवन मुखार सीदा वयता आसतना तें मुखलें बागेल आसलें थंयसर एकली स्त्री म्हाका एक भुरग्याक हाडून म्हजे मुखार आयली सादें न्हेसयल्ली भुरग्याक हाडून आयली आनी म्हज्या हातान त्या भुरग्याक दिलें हांवें त्या भुरग्याक खाण गेलें आनी पळयलें भुरगो तिका जड आसलो घटमूट आसलो आनी ल्हान भुरगो ल्हान बाळशें आनी ताका पळयत आसतना ते भुरगें म्हाका पळोवन हांसो लागलें केदो हांसूंक लागलें म्हज्या मनांत उलास आयलो हांवें मागलें जेजू ह्या क्रिसमसाक तुका पळयचें म्हणून भुरग्याक काण तिका फाटीं दिलें साक्रिस्ती गेलो दोळ्यांच्या दुखांनी रडलो संतोशान कित्याक जें हांवें मागलें हांव विसरलो पूण देव विसरूंक ना देवान म्हज्या हाताक ताच्या पुताक समर्पण दिलो म्हाका न्हू देव पयस ना हर एकल्या उलो मारतना सांगता आसा नितळ काळजान नितळ मनान नितळ जिवितांत आमी जियेता जाल्यार तितलेंच देवाक व्हडलें मागणें देखून जेजू म्हणटा व्हडल्या व्हडल्या उतरांनी बडबड नाकात मागात पवित्रत्व तो तुमचें जिवीत शुद्ध करता पातकां बक्षिता जिवीत नितळ करता वाट दाखयता उजवाड जाता आनी आमकां देवाच्या कृपेन तो भरता जाणवायेन तो आमकां भरता बरेपणान तो आमकां भरता आमचो फुल्ल कंट्रोल ताज्या हातांत आसता तोच आमकां राखता आनी सांबाळटा कश्ट येवं दी दूख येवं दी बेजार येवं दी खंत येवं दी मरण येवं दी पिडाशें येवं दी कोरोना येवं दी सेकेंड स्टेज येवं दी थर्ड वेव येवं दी कसलीय भूकंप येवं दी आमी सोमी आमकां राखता गोंयांत आसता आसतना विगार जावन थंयसर तुमकां मेस्तांक देव बरें करूं आनी हांवें अनुभवलो जेजू तुमी सभा रितीन तुमी अनुभवला हांवें अनुभवला देवाक तुमी सभा रितीन अनुभवला देवाक जावं आर्गां पूण देवाची पाट फुडें नाकात देवाक घट धरात देव तुमकां घट धरतलो देव बरें